सुरुवाते गीत गाऊया. A24, पेज नंबर 12. सुट्टा आयच्या दिसाचे सोरबुसोत तुका दुनियाते भेटोयता. दिसा फांतोडू देताना काळजांतले उद्गार सुट्टा आयच्या दिसाचे सोरबुसोत तुका दुनियाते भेटोयता. संकोष्टांनी सोदता तुका उस्क्या कोंतीन सोदता तुका कुशाळपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका. संकश्टांनी खुशालपणान सगले कडेन सोदता तुका ही उतरां गावून दोनया देवाचेर आमचो भावार्थ आमी मिसाचे सुरवातेकूच उचारला. ह्याच भावार्थान मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया. आयच्या दिसा आमी मागतल्या मिसांत अलेक्शियस पेरेरा आनी ताचे फामिली खातीर नीन वाचून भेटयता. तशेंच मागुया मारियो डायस हाचे खातीर ताचे भलायके खातीर. तशेंच जेन्सी मेंडीस हाचे भलायके खातीर मागतना मागुया बेर्नादो मेंडीस हाचे खातीर. एके सिस्टरीन कितें भशेन दुयेंत आसा मागूंक लायलां. ट्रातामेंट तिचो चलता बरे भशेन जावं मागूंक लायता. तसोच एकलो कुवेटाक कोवीड पिडा जावन बरोच पेरीग आसा ताचे खातीर मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसो. आयज बाग्योंत आंतोनीच्या त्रेजेनाचो दुसरो दीस आनी आमचो विशय प्रश्नान दुकान तीर रावूंक आमची दिश्ट सासनीक जिविताक लावया. मोगाल भावा भयणीनो, जिवीत आमकां देवाचें फुकट देणी आनी मरण सासनीक जिविताचें आपोवणी. जेजू म्हणटा आमचो देव मेलेल्यांचो न्हय पूण जिवी आसलेल्यांचो. तर ह्या संवसारांत जियेतना प्रश्न दूख कोंत आसतलीच. आमी सगल्या तीरपणान देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी भावार्थान हें संवसारी यात्रा करूंक गरज. जाल्यारूच शेवटी सासनीक जिवितान भितर सरूंक पावतले हांव. असलेच जिविताचे दीश लावून जियो बाग्योंत आतुनीक फुडें घालून मागुया. आयचो विशय आतांच आमी आयकला. आमच्या कोश्टां दुकान थीर रावुया. आमची दिश्ट सासनीक जिविताचेर लावुया. आनी पवित्र मिसाचे पेटेक बरे भशेन तयार जावंक आमची पातकां वळखून घेवया. बोक्षणे मागुया. कितले फावटी भोव करून आमच्या आडखोळी आनी खोती दुखी मदें आमचो भावार्थ आल्लो. आमचो विस्वास आनी बोरवांचो आमी सोडलो. सोमयाक आकलूत कोर. कितले फावटी भोव करून कोणें आमकां वायट केलां तेन्ना वो आमकां त्रास पडटले आसले तेन्ना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो करुण्यो आमी सोडल्यो. क्रिस्ताक आकलूत कोर. ह्या मिसा वरवीं आमचो भावार्थ जिवो आनी थीर जाल्लो. आमचो बोरवांचो चडलेलो आनी देवा आनी पेल्याताय आमचो मोग पेटलेलो आमकां जाय. तर हेंच मागून नम्रतायेन म्हणुया
सोमिया काकलूतकोर. सोमिया काकलूतकोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ केदी चुकोना, नश्टें तें सगळें आमचें थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी कालत्या काळजान मागता. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या दुकांत हांव रडूंक लागलो आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कोरण्यो प्रमाणीकपणाच्यो. सोकल्यो तुज्यो वाटो काकूत आनी सोत आनी तूं नितीवंत नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांच नितीचे. देखून सर्वेस्परा म्हजो उगडास कोर, म्हजेर तुजी नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्या चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांच्याय चुकी पासत म्हाका खास्त लावूं नाका. आमी तुजेर पातक केला आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचे लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिले. गुलामपणाचे आनी मोरणाचे स्वाधीन तुवें आमकां केलीं. आमकां तुवें शिंपडायलीं त्या सगल्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो, खेबाडांचो आनी केडण्यांचो माल आमी जावंक तुवें निर्मिले. तुजे कायदे आमी पाळूंक नात, ना म्हूण तुजे मुखार स्वता पोरमोणे आमी चलूंक ना. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती खास्त लायताय तेन्ना सोकले तुजे निवाडे सारके. देखून आतां म्हजे सोरी तुका जाय तें हें. तुजे खुशे पोरमोणे म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो भायर सरून परतून हांव मातयेंत वचूंक सोदतां. कित्याक जियोंचे परस मेल्यार म्हाका अदीक बरें. बेश्त्योच म्हज्यो केडण्यो मोसकोऱ्यो करतात. देखून बोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेस्परा तुज्या हुकुमान ह्या दुकांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां. सदांकाल हांव जिवंक जाय त्या म्हज्या घरा म्हाका वचून दी. म्हजे वेली तुजी नदर काडूं नाका. त्याच दिसा मेदियेच्या एकबाताना गांवांत साराक रागवालाचे दुवेक अशें घडलें. तिच्या बापायच्या चाकोरणीन तिका अपमान केली. तिका 7 पावटी लग्न केल्ली आनी आस्मोडियोसान ह्या सगल्या वूण पाश्ट देंवसारान तिच्या न्हवऱ्यांक एका फाटल्यान एकाक तिचे लागीं गोव बायल कोशी एकवटचे आदींच जिवेशी मारलोले. चाकोरणीन म्हणलें, होय, तुज्या गोवांक तुवेंच जिवेशी मारल्याय. तुका 7 गोव आसले आनी तांचे एकल्याचे पोरयान तुका एक तरी भुरगें जल्मूंक ना. तर तूं आमकां त्रास कित्याक दिताय? ते मेले देखून तांचे बरोबर तुंय मोर. तुका पूत ना म्हूण दू पोरयान जल्मलेली पळोवंक आमी उरोना जावं. हें आयकून त्या दिसा ती खोंतींत बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडांत वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हणलें, म्हज्या बापायची हांव एकलीच धूव. हांव अशें केल्यार तो लोचयेक सांपडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडांत पावूंक खरो. हांव गोळ घेना जाल्यार अदीक बरें. पूण म्हज्या जिवितान केडण्यो आयकूंचे सुवातेर म्हजेर मरण धाड म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागल्यार चड बरें. हे पावटी तांचे दोगांयचे मागणे बरोबर मोहिमेवोन देवा मुखार पावले आनी दोगांयच्या गोरजांक पावूंक देवान राफाएलाक पाठयलो. देवाचे उतोरे. देवाचे वडकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो.
तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. म्हणुया, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला. म्हाका फटोवंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका. तुजेर विस्वास ठेवतात ती कोदींच फटोवची नात. जीं कोण दिल्लें उतर बेपोरवेन मोडटात तींच लोजेक सांपडटलीं. साबाब, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. साबाब, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनान दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर, माये मोगान म्हजो उगडास कोर. साबाब, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. साबाब, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak suisu sorvesporak, sorvesporak suisu, sorvesporak suisu sorvesporak, sorvesporak suisu. सोमी म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. Sorvesporak suisu sorvesporak, sorvesporak suisu, sorvesporak suisu sorvesporak, sorvesporak suisu. सर्वेश्वर तुमचेय सोबे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. साधुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारलें, गुरुजी, मोइजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सुसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी सुसोत नासतना मेलो. आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो. ताकाय सुसोत ना जाली. आनी तसोच तिसरो, ते जिन्सी 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाले, पूण भुरगें बाळ ना जालें. सगळ्यां निमाणी ती बायलूय मेली. तर 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालेले म्हणटोच पुनर्जीवनपणान सगळीं नव्यान जिवन जातलीं तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीण ती जातली. आनी जेजून प्रतिपाळून तांकां म्हळें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय. मेलोल्यांतली नव्यान जिवन जातोच दादले तश्यो बायलो लग्न जायनात. बोगोर सर्गीच्या देवदूतां सारकीं जातात. मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा संबंदी पळोवया. आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोइजेसाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार झिलकुटाची खबर मेळटा थंय तुमी वाचूंक ना बी. मेलेल्यांचो न्हय, बोगोर जिवी आसलेल्यांचो देव तो. तुमी भोव चुकतात.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महानीय वाखाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, एब्राहम लिंकन अमेरिकेचो एक नांव वस्तो राष्ट्राध्यक्ष जावन गेलो. तसोच आख्खो संवसारभर एक बरो फुडारी म्हूण ताची इतिहासान नोंद जाल्ली आसा. एक बऱ्यांतलो बरो फुडारी. ह्या देशाचो राष्ट्राध्यक्ष तो 1860 वर्सां 1860 वर्सां ताणें ह्या देशाची झुटी आपल्या हातान घेतली. प्रेसिडेंट तो जालो. पूण ह्या पदार पावपाक, प्रेसिडेंट जावपाक ताका 30 वर्सां लागलीं. 30 years. 19 कितलेच फावट तो एलेसांवांक बसलो, पडलो, पिड्ड्यार जालो. सुमार 30 वर्सां ताणें हो आपल्या काळजान आसलेलो आवडो एक फुडारी जावपाचो ह्या देशाचो 30 वर्सां तो आवडो पुरो करपाक ताका 30 वर्सां वाट पळोवची पडली, रावचें पडलें. जायत्यो आडखळी ताका आयल्यो. ताची थोडी ताचो जिवितांतली काणी वो इतिहास, हिस्ट्री म्हळ्यार अशी. 1832 वर्सां पयलेच फावट तो एलेसांवांक कसो उबो रावलो. 1832 he was defeated for the legislature. कायदे मंडळाचो ताणें ह्या एलेसांवांक कायदे मंडळाच्या तो पयलोच उबो रावलो, हारवलो. 1833 वर्सा 1833 ह्या वर्सा ताचें बिझनेस आसलें तें पडलें. हीज बिझनेस फेल्ड. 1836 वर्सा 1836 तकलेन आल्लो. नेरवां फ्राक जालीं. ही हॅड अ नर्वस ब्रेकडावन. 1843 वर्सा 1843 he lost the nomination for Congress. काँग्रेस म्हळ्यार आमची काँग्रेस, BJP तसलें न्हय, पार्लमेंटाचो, फेडरल पार्लमेंट ऑफ द US. थंयसर पिड्यार जालो. 1845 1845 ह्या वर्सा he was defeated for the Senate. थंयसरूय हारवलो. 1856 वर्सा 1856 ह्या वर्सा he lost the nomination for vice president. उपराष्ट्राध्यक्ष जावपाक थंयसरूय तो हारवलो. And then in 1860 he was elected president. आनी 30 वर्सां सुमार ताची अशी हारोवपाची काणी ताची जाली. He was acquainted with failure. एका फाटल्यान एक ताच्या जिवितान अपेस आयलें. पूण आपलो धीर ताणें सोडलो ना. आपलो विस्वास भावार्थ सोडलो ना. हाचो जाबाबान लागून आमी म्हटलां, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा. असलेंच ताची भोगणां, ताची चिंतनां. देवाचेर विस्वास सोडलो ना. एक फावट ताचो मेंटल नर्वस ब्रेकडावन जालो, पूण आपणाक सांवरून ताणें घेतलो. फुडल्या जिविताक फुडो केलो. कितल्या जाणांनी घडये ताची खेपाडां केलीं आसतलीं. आरे तुका आनी हें कोणें सांगलां एलेसांवां, तूं दुसरें कितेंय कर, तुका हें कोणें सांगलां. आमचे भाशेन आमी म्हणटा, बोटांक तारवां आनी तारयाक गोरवां कोणें सांगल्यान. बोटांचें काम बोटानूच करपाचें, व्हडें चलोवपाचें न्हय. आनी व्हडेकाराक गोरवां राखपाचें जावचें ना, जमचें ना. बोटांक तारवां, तारयाक गोरवां, ताकाय म्हटलां आसतलें. तुका हें कोणें सांगलां एलेसांवां फुडारीपण, तूं सोड. आनी तो प्रेसिडेंट जाल्या उपरांतूय ताचो तो देश त्या काळार कठीण परिस्थितीन आसलो. कित्याक जायतीं वर्सां नागरीक झूज थंयसर चलतालीं. सिवील वॉर.
आनी ह्या झुजाक लागून तांची सगळीं प्रशासन सगळें आल्लेलें कोलमडून पडलेलें, परिस्थिती बिकट जाल्ली अमेरिकेची. आनी हे परिस्थितीन ताका तो जिखून आयलो, प्रेजिडेंट जालो. आनी तो म्हणटा, he says, God selects his own instruments and sometimes they are queer ones. म्हळ्यार विचित्र भाशेन देव मनशाक आपले God selects his own instruments, आपली हातयारां देव आपुणूच वेंचून काडटा आनी ती केन्नाय विचित्र भाशेन दे आर queer sometimes. For instance, he chose me to steer the ship through a great crisis. हे परिस्थितीन अमेरिकेच्या ह्या देशाचे परिस्थितीन देवान म्हाका वेंचून काडला. ह्या वर्सा हें रिजर्व कशें म्हाका दवरलेलें, कित्याक हे परिस्थितीक फुडो करपाक दुसऱ्याक कोणाक जावचें नासलें. Another man might have collapsed under the ordeal, but not Abraham Lincoln. दुसरो जाल्यार हें सोडटलो आसलो, हें नाका म्हणटलो आसलो. हो देश आतां चलोवंक जाय, सगळी बिकट जाल्या परिस्थिती ह्या झुजाक लागून. आनी हो ताचो भावार्थ. एका दिसा हांव जिखतलो, एका दिसा म्हजो आवडो हांव पुरो करूंक पावतलो, हो ताका बरवासो आसलो. आमी हिंदी भाशेन काय बरें गीत गायता, हम होंगे कामयाब एक दिन, बरें गीत. आमी एका ना एका दिसा आमकां जैत मेळटलें, जैतिवंत जातलें हांव. हें ह्या मनशान ओळखून घेतलें. एक ना एक दीस म्हाका हांव त्या पदार पावतलो. आनी ताचो तो बरवासो भावार्थ, विस्वास ताचो आसलो. मराठी भाशेन एक बरें सांगणी आसा, आलेले आभाळ निघून जाणारच, रात्री नंतर पहाट होणारच आहे. आलेले आभाळ निघून जाणारच आहे. आभाळ म्हळ्यार मोड आयलां, मळब कोसळोन पडलां, आयलां तें, कुपां आयल्यान ती निघून जाणार आहे, ना जातलीं, फुडें वेतलीं. फाटल्या दिसांनी आमच्या गोंयांत व्हडलें मोड जालें. तैक तें मोड 24 वरां उरलें, मागीर फुडें गेलें, उरोंक ना. आलेले आभाळ निघून जाणारच आहे, रात्री नंतर पहाट होणारच आहे. काय बरें उतर. रात जाल्या उपरांत सकाळ उफातें जातलेंच. ह्या मनशान हें ओळखून घेतलें. मोडार मोडां आयलीं, वयता थंय डिफीट, वयता थंय सेटबॅक. पूण ताका फुडो करपाक ताचो विस्वास देवाचेर आसा. तोच म्हणटा, देवान म्हाका हें वरोस दवरलेलें प्रेजिडेंट कसो जावपाक आनी हो देश चलोवपाक. इतली कठीण परिस्थिती. ह्या मनशान ओळखून घेतलें, चौकांतल्या रेड सिग्नल पडटोच ट्रॅफिकाचें मातशें रावलें म्हणटकूच ग्रीन सिग्नल येतलें. कठीण परिस्थिती आयल्या, मोडार मोडां येतात, वयता थंयसर हारोवता. पूण एक ना एक दीस हिरवो भावटो म्हाका दिसतलो, दिवो दिसतलो. तातूंतल्यान ताणें एके भाशेन वाट काडली. आनी ताच्या मेजार बरयल्लीं उतरां सदांच आसतालीं. एक पाटी ताणें दवरलेली मेजारूच, दीस टू शाल पास अवे. हेंय पासार जातलें, ना जावन वयतलें. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, तोबेताचें मागणें. तोबेत देवाक मागणें करता आनी मागणें करता करता निमाणो शीण करता आनी म्हणटा, सायबा हें म्हज्यान सोंसूंक जायना. हांव जालां केण्ण्याचो बाल, खोबराचो, खेबडाचो आनी केण्ण्याचो माल आमी ह्या वेळार जाल्या. त्या खातीर आतां कितें कर सायबा, तुजे खोशये प्रमाणे म्हजो प्राण काड, म्हजो जीव काड. बेश्ट्योच म्हज्यो केण्ण्यो आनी मस्कऱ्यो करतात, देखून हांव भोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेश्वरा, तुज्या हुकुमान ह्या दुखांतलो हांव सुटलो म्हूण रावतां. सदांकाल हांव जियोंक जाय त्या म्हज्या घरा, म्हळ्यार तुज्या घरा म्हाका वचून दी. म्हजो वेळ म्हजे वेली तुजी नदर काडूं नाका. वर म्हणटा, म्हाका आतां सोंसूंक जायना. आय कॅनॉट बेर इट, आय कॅनॉट फेस इट. टेक माय लायफ.
आनी साराय तसलेंच मागणें करता. जीव दिवंक वयता, कोण तरी ताका ओकमान कोत्ता, तिका भुरगें बाळ नासलें आनी एक चाक करून तिची खेबाडां करता. तुका एकूय भुरगें जावंक ना, 7 घोव आसले ते मेले सगळे. तूं दृश्टी बायल, तुजें भुरगें बाळ आमकां पळोवंक आनीक मेळूंक नाका. आनीक तिका सारकी सोकला घालता. आमी म्हणटा आमचे भाशेन एक म्हणणी आसा, माडा वयल्यान पडलेल्याक पिड्यांनी मारचो न्हय. माडार्थान पयलोच पडला आनी तो खोवला, ताका आनी पिड्यांचो मार दिनाका. तो घडये चोरूंक गेल्लो जाय, तो कितेंय जावं नाल तुजें, पूण पडलो माडा वयलो पिड्यांनी आनीक ताका मारूं नाका. पयलोच माडार्थान दुखोवला. तशी ही चाकोरून हे वस्तोरेक साराक भुरगें बाळ ना आनी तिच्या दुखान आनीक दूख घालता. आनीक जावंक नाका, आनीक तुका भुरगें बाळ जावपाक पावनाका असली शिराप कशें. आनी ती कितें करता, कुडान बापायच्या वयल्या कुडान वचून गोळ घेवंक ती सोदताली. हांव आतां जीव दिता, हें सोंसूंक जायना. पूण तिणें आपणाच भितर म्हळें, म्हज्या बापायची एकलीच धूव हांव अशें केलें जाल्यार तो लोचयेक पडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडान पावूंक खरो. हांव गोळ घेना जायल्यार अदीक बरें. आनी ह्यो केडण्यो आयकोचे परस आपणाचेर मरण धाड म्हूण तोपिता भाशेन ती मागणें करता. आनी हें तांचें मागणें आयकल्या उपरांत राफायलाक दोनी देव आपयता. विस्वासान ती मागणें करतात. तुजेर आमचो विस्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा. आमी जबाब म्हटला पळय तो, तसल्या विस्वासान ती मागणें करतात. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेश्वरा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. आयज आमी जबाब म्हटला, तुजेर आमचो विस्वास हांवें दवरला. म्हाका फटोवंक दिनाका, म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका. आयचो जबाब. आमकां जर देवाचेर विस्वास आसा जाल्यार आमी ओळखून घेतले. संवसारांत हो संवसार उजवाड तसो काळोख, तातूंत दूख तशें सूख आसा. देवाचेर विस्वास आसा तेन्ना आमकां दूख सूख आसा हें आमी ओळखून घेतले. संवसार उजवाड तसो काळोख, तातूंत दूख तशेंच सूख आसा. संवसारांत सूख म्हणटा तें कोणाक आसना. दोगोच मनीस सुखी संवसारांत आसतात ते म्हळ्यार एकलो पिशे मनीस सुखी आनी दुसरे ल्हान भुरगीं. तांकां खबर ना जिवीत कितें. आनी पिशांकूय उरलेल्यांक सगल्यांक दूख सूख आसा. आनी दूख सदांच तशेंच उरना. आलेली आभाळ निघून जाणारच आहे, रात्री नंतर पहाट होणारच आहे. If God sends stony paths, He provides stony shoes. देव आमच्या जिवितान फातरांची वाट दाखयता जाल्यार दिता जाल्यार तो फातरांचे मोचे आमकां दिता. वाटूच कांट्या खुट्यांची दिना, ताका बरी हारूय आमकां दिता. Christ has not asked anyone to run away from the problem of the world, but to face them and solve them. जेजून आमकां वाट दाखयल्या. कुरसाक वेंग मारली, मोरोसोर कांटे घेतले माथ्यार, पळोवंक ना, तेंच आमकां तो शिकयता. Christ has not asked anyone to run away from the problems of the world, but to face them and solve them. ताका फुडो करूंक आनी सुटावे करूंक ताणें आमकां शिकयलां. A person is happy not because everything is right in his life, but because his attitude towards life is right. काय बरी उतरां. एक मनीस खुशाल आसा कित्याक ताच्या जिवितान सगलें सारकें आसा म्हूण तो खुशाल न्हय, पूण ताची नदर जिविताक पळोवपाची नदर सारकी आसा देखून तो खुशाल. A person is happy not because everything is right in his life, but because his attitude towards life is right. आयज हो संदेश आयचो विशय आमकां हेंच करूंक आपयता. कश्टां दुखांत आमची दिश्ट थीर करुया अब्राहम लिंकना भाशेन. आमचो विस्वास घट करुया आनी सासणीक जिविताचेर दिश्ट लावुया. सासणीक जिविताचेर आमची दिश्ट हाडली जाल्यार आमी मागीर शुभ वर्तमानांत आयकलां ते भाशेन प्रश्न करूंक पडटले. कोण तरी साधुकी पक्षाचे जेजूशीन येवन
कांय प्रश्न घालतात. गुरुजी, तूं सांगताय पुनर्जिवनपण आसा, दुसरें जिवीत सासणीक जिवीत आसा, खंय आसा? एक बायल आसा, ती 7 फावटी काजार जाली अशें पुराणान बरयल्लें आसा. ती आतां फुडल्या जिवितांत स्वर्गीच्या राज्यान कोणाची बायल जातली? म्हळ्यार तांकां स्वर्ग आनी संवसार एकूच कसो. आनी जेजू तांकां जाबाब दिता कितें पळय तो, तुमकां पवित्र पुस्तकाची ओळख ना देखून तुमी हें उलयतात. कोण उलयता ते? सादुकी. हे सादुकी म्हणटात ते त्या काळा वयले एरिस्टोक्रेटीक ग्रूप, व्हडले उंचले कुळयेचे. आनी तांकां ही केबाडां कशीं दिसलीं. दे हॅड बिकम विक्टीम ऑफ देर ओन लॉजीक. आमी जायते फावट तशेंच चिंताव. वी आर विक्टीम ऑफ आवर ओन लॉजीक. And we don't accept what is beyond logic. That is not correct. जें कितें आमच्या तर्कान बसना तें सारकें न्हय म्हणटा आमी. तांकांय तें समजना हें आनी खंय जिवीत आसा, त्या खातीर असले प्रश्न करता. आमचें जिवीत लातीन भाशेन म्हणटात आद मायोरा नातूस, बॉर्न फॉर हायर थिंग्स. आद मायोरा नातूस, बॉर्न फॉर हायर थिंग्स. म्हळ्यार सासणीक जिविता. बेश्ट्या संवसारी जिविता खातीर न्हय. सादू की व्हडले समजताले, व्हडले कुडयेंतले संवसारा भाशेन चिंतप. आमी जाणाव 4 निमाण्यो वस्तू आसात त्यो निमाण्या शेवटाच्यो, त्यो आमी केन्ना विसरच्यो न्हय. मरण, जोडटी, स्वर्ग आनी एमकोण, ह्यो 4 वस्तू. जर आमी फुडलें जिवीत ना म्हणटा जाल्यार ह्यो 4य वस्तू आमी मानून घेयना कशें. फकत मरण आसा, मागीर काबार. देवाकूय आमी मानिना कशें जालें. त्या खातीर आमची लॉजीक देवाशीन चलना. हे पक्षाचे मनीस असले आसले, आपली लॉजीक घेवन उलयताले. हे मनीस पुराणांतलें एक उतर घेवन आयल्यात. अशें अशें बरयल्लें आसा. तूं कितें म्हणटाय? ती कोणाची बायल जातली आतां? जायते फावट आमचेय मदें असले मनीस आसात. एकलो बरोवपी म्हणटालो, इफ यू बिलीव वॉट यू लायक इन दी गॉस्पल अँड निग्लेक्ट वॉट यू डोंट लायक, इट इज नॉट दी गॉस्पल यू बिलीव बट युअर सेल्फ. इल्लेंशें कितें बायबलांतलें कितें उतर घेवन तुका बरें लागता तें घेवन तें स्वत आनी दुसरें तूं सोडटाय जाल्यार तूं तुजेरूच स्वत मानताय, बायबलाचेर देवाच्या उतराचेर न्हय. हेय मनीस असलेच आसा सादुकी पक्षांनी. आमचेय मदें आयज असले मनीस आसात. नांव व्हडलें तांकां पास्टर म्हूण घे, थोडे तांचे फुडारी आसा तांकां पास्टर म्हणटात, बिलिवर म्हूण आसात. खंयचेंय एक ओळ घेतात बायबलांतली आनी ताचेर मागीर तें उलयतात. हें सारकें ना, तें सारकें ना, आनी खेबाडां कोत्तात. इगोर्जेक वेतेल्यांचीं खेबाडां, मिसाचीं खेबाडां, ह्या मनशां भाशेन. आनी व्हडलीं व्हडलीं टायटलां, पास्टर, मास्टर, डास्टर, बुस्टर, असलीं टायटलां तांकां. मागीर तांकां पास्टर म्हणच्या आदीं ते खरेंच पास्टर वो ते मिस्टर ते पयलें पळोवंक जाय. कोणाय खूब पास्टर म्हणप तें एक उतर, थारावीक उतर, पवित्र उतर तें, गवळी बायबलांतलें उतर तें घेवन भोंवतात. आनी आपूण पास्टर, ते मिस्टर पास्टर न्हय ते. आनी असल्यो खोट्यो शिकवण्यो दिवन दुसऱ्याचो बावाड आलोयतात. एक दोतोर आसलोलो आनी तोय अशेंच उलयतालो. तो म्हणटालो, हांवें काळजाचीं जायतीं ऑपेरेशनां केल्यान म्हाका काळजान कोणाकूच ओत्मो म्हणटा तो दिसोंक ना. हांवें नेवर सीन अ सोल. हांवें काळजां उकडल्यान जायत्यांची, पूण ओत्मो म्हणटा तो नाच. जशें हे म्हणटा पुनर्जिवंतपण नाच, स्वत मानिना तशें. आनी तेन्ना एका बऱ्या पेशंटान, बावाडती पेशंटान ताका सांगलें, डॉक्टर तूं म्हणटाय तें सारकें आसा. तुवें काळीज उकतें करून जायत्यांची ऑपेरेशनां केल्याय, पूण ओत्मो तुका काळजान दिसोंक ना. तेच भाशेन तुवें तकलेचें जायत्या जाणांचें तुवें ऑपेरेशन केलाय, पूण हे तकली उगडटना ह्या मेंदवान तुका
विचार त्या पेशंटाचे केन्ना तरी दिश्टी पडल्यात. इंग्लीश भाशेन आमी थॉट्स म्हणटा, चिंतना. ही तकली उगडल्या उपरांत त्या मेंदवान तुका त्या पेशंटाची चिंतना हो विचार दिश्टी पडल्यात. दोतोर म्हणलो ना, म्हणटकूच तो विचार करिना जालो, ताची चिंतनी तो कांय चिंतिना जालो अशें ताचो समज घेवपाचो दोतोरा लागीं जाबाब नासलो. एक पाद्री, ताची 50 वर्सां जाल्लीं खंय, गोल्डन जुबली पाद्रीपणाची, आनी सगलो लोक ताका म्हणटालो लॉंग लीव फादर, आनी कितें कितें विश करताले, लांब जिवीत मेळूं. तेन्ना त्या पाद्रीन बरें सांगलें, तुमी सगल्यांनी म्हाका लांब जिवीत मागलां, पूण म्हाका लांब जिवीत नाका, म्हाका जाय सासणीक जिवीत. आय वॉन्ट इटर्नल लायफ. लांब जिवीत मागूं नाका, म्हाका सासणीक जिवीत. जेन्ना आमची दिश्ट सासणीक जिविताचेर आसतली तेन्ना आमकां ह्या 8 विट्यांक बरे भाशेन फुडो करतले हांव. ह्या 8 विट्यांनी प्रश्नांनी आमी थीर रावतले हांव. जें कितें देवान सांगलां तें आमी मानून घेतले हांव. बायबलाची देवाच्या उतराची आमी खेबाडां करचें ना. आयज टॅक्नॉलॉजी ती वाडोवन जायती आमी कितें कितें उलयता हांव. ही पिडा आयल्या ताका कोणा लागीं जाबाब ना. आयज विज्ञान गिन्यान टॅक्नॉलॉजी आयज फेल जाल्या आनी सगलो लोक हे पिडेन कश्टवता, जाबाब ना. जॉर्ज वॉशिंग्टन अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष म्हणटालो, विदाउट गॉड एंड द बायबल वन कॅनॉट रूल द वर्ल्ड. कोण सांगता? जॉर्ज वॉशिंग्टन, पयलो प्रेसिडेंट, राष्ट्राध्यक्ष अमेरिकेचो. विदाउट गॉड एंड दी बायबल वन कॅनॉट रूल द वर्ल्ड. अशें तर ह्याच दोनया देवाचेर आमचो थीर विस्वास दवरुया. ताणें आमकां आपल्या पुता वरवीं सासणीक जिवीत तयार केलां. ह्या सासणीक जिविताक आमची पावलां आमी मारुया. तें करपाक आमचो भाग्यवंत आंतून आमकां वाट दाखयता, ताची पुर्बेक आमी तयार जाता. ह्याय भाग्यवंताचेर, ताचे शिकवणेचेर आमी दिश्ट घालून, इसर्गेचे वाटेर आमची पावलां घालून जिवितांतल्या सगल्या मोडांक कोश्टांक बरे भाशेन आमी फुडो करूंक तुजेर आमचो विस्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा. हीं उतरां आमी सदांच उचारून एका दिसा हें सासणीक जिवितांत भितर सरूंक मागुया. उबी रावून थोड्यो आमच्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आपले पोरचेक तांच्या प्रश्नांक व दुखांक देवाची बरी कोरी बुजवण आनी शिकवण दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. कोरोना पिडेक लागून आख्खें गोंय तशेंच संवसार प्रश्नांत आनी दुखींत पडला. ह्या वेळार आमी आमचो बावार्थ सोडिना जावंक, पूण तिरायेन देवाक उलो मारूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. संवसारी लांब जिविता खातीर वावुरतना आमची दीस सदांच सासणीक जिविताचेर आसूंक आनी हेंच जिवीत जोडूंक आमी तोजवीत करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. कोरोना पिडेक लागून मरून गेल्ल्या सगल्या सांत आंतोनीच्या भोगतिकांक देवान सासणाचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. भोव मोगाळ बापा, विस्वासान थोड्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात.
त्यो आमच्या बऱ्याक जाल्यार फायद्याक जाल्यार त्यो आमकां मेळो अशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेटवणीच्या वेळार गीत गावया. C19 पेज नंबर 36. म्हज्या बाबणीन म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वस्पोर मानून काकलूच सारा बापा तुजेर पातयेवन तुका बेटवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्याव दया करून आमचीं पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. आमची काहळ जावं बहारूया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवाक सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभरमताव. जिव्या बावाडतान ताचें पुनर्जीवनपण बरगोडटाव. थीर परवाशान ताच्या मोहिमेवंत तेण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Sorvis por tu surcani संसार बोल्या तुझ्या foi povo un sorgit tuca suizo sorvis porace navi etata caso un sorgit un sorgit tuca suizo. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण संसोगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. गतीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पोंच. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावाडताचो गोट परगोटोया Jesu melo, Jesu żywot zalał, Jezu nowian jetolo Jezu melo Jezu żywot zala Jezu nowian jetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तार लोलय तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मळबळ्योंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना इब्राहम लिंकन आपल्या मेजार पाटी बरयल्ली तकटो लायिल्लो दीस तूं शाल पास अवे हें सरोन वेतेलें जिवितांतलें वादळ मोड आलेले आभाळ निघून जाणार आहे रात्री नंतर पहाट होणारच आहे असल्याच बोरवाश्यान थीर बोरवाश्यान आमचें पयण करूं आनी एका दिसा सासणीक जिवितांत भितर सरूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थानीत पडून दिवं नाका पण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निभार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बोरवाश्यान वतरेकता तर आमकां तुजे उदारक आकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावाडताचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमयाची शांती सदां काळ तुमचेय सोवे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत सगळ्या कोश्टांक आकांताक थीर बोरवाश्यान फुडो करून आमकांय वाट दाखयल्या ताच्याच पावलांनी पावलां घालून जियोंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कमुनाच्या वेळार गीत गावया T42 पेज नंबर 71 तुझीच Jezuवाच्या गवळ्या बुके
जेजू आमच्या गवळ्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवासतात ओरोण्यांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकांत पिकां तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गवळ्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या तुका देवा हांव उलो मारतां तूं म्हाका जाप दिताय म्हाका कान दी म्हजीं उतरां चित्त दिवन आयक प्रार्थोया सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बोगोर सोतान आनी कोरण्यांनी तुजे तांय आमचो पावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं सर्पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात सासणीक जिविताचेर दिश्ट लावून संवसारी पयण करूंक तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार मागणे भाग्यवंत फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता सात हातून बोगता मोदें बोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जोपेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली नात पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटलें सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें दुखवलोल्या काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान तुवें जिवे केलेत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली भायरावून पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसलें धिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमयेर पडलां तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज दोनया भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया हांव मागतां
ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय तूं वळतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो मिलाग्रीचो दोनी जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना एकाच उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो व्हड वडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे बोमवाळा बोमवाळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता सांतांतून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ आनी चोरचोऱ्यांचें चोरचोऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दोयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूं तुजें एकूच उतर एकूच उतर पुरो मोशा मागण्यान फळ मेळूं उलोय वडा भोगता तें उतर आनी मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुवें पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे एक रुपयान बोलोले सर्वेश्वर तेटाय सावस्त्र्यां भितर सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू. पायगेन मेरी देवाची माई आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आनी सात हातूंचे विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Sant'Antoni bocta, Sant'Antoni bocta, wielkiaci kulicia. Tuja grondar kelta, balok Jezu raza. Tuja grondar kelta, balok Jezu raza.